नमस्कार आणि येवकार. माझे नाव सागर नायक. हेराल्ड टीव्ही इन एसोसिएशन विथ डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंट अँड क्लायमेट चेंज वेन्यू पार्टनर CMA मरेना तुमच्या मुखार घेऊन येता इको फ्रेंडली आकाश कंदील कॉम्पिटिशन. आम्ही सुंदर असे आकाश कंदील कॉम्पिटिशन आमच्या ह्या सर्ती भितर आयला. एकान एक नंबर 1 असे आकाश कंदील तुमकां पळोवपाक मेळटले. पळोवया आमच्या वांगडा एक पार्टिसिपंट आसा, जाणून घेवया तांच्यानी हो आकाश दिवो कसो केला. तांचे पयलीं नांव जाणून घेत. भाई तुमचें नाव? सदानंद राघू हांडोळकर. तुम्ही खंयचे? मेरशे. हो आकाश दिवो सुंदर असो दिसता. तुम्ही हो कसो केला आणि तुमच्या फाटलो हेतू कितें? हो आतां केला पळय तो फर्स्ट आमी दिवलेक नमन, मागीर गणपतीक, मागीर आमी देवूळ केला देवीचें आनी हो कळस केला. आनी हे केला पळय सगळे बांबूचे. आनी बांबूचे बारीक बारीक आमी स्टीक करून अशें लायता. ओके. आनी ह्यो दिवले केल्या पळय त्यो टोटल 80 दिवल्यो आसा. आनी लक्ष्मी कोण श्री कामाक्षी, जय कामाक्षी, महाकाली, महालक्ष्मी, महाल सरस्वती, नमस्ते. हे पळय काली, सरस्वती, दुर्गा आनी लक्ष्मी. लक्ष्मीक आमी सगळें घातलां कितें जाय पळय तितकें. उजवाडीच्या पोतान देवलेच्या पोतान घातलेलें आसा. हो आकाश कंदील करपा फाटल्यान म्हणजे कितली म्हयन्याची तुमची मेहनत आसा. सुंदर असो आकाश दिवो खूब बारीक काम आमकां पळोवपाक मेळटा. हेजे फाटली म्हणजे कितल्या म्हयन्याची तुमकां तयारी लागली? म्हयनो म्हणजे अशें ना, आमी पयलीं वर्सभर आमी स्टार्ट करता. म्हणजे 4 म्हयन्याचे आमी हें करता. म्हणजे 4 म्हयन्याचो सगळें इतलें आमी 4 म्हयने लागले म्हणून सांगता. तुमी म्हाका दिसता कितली वर्सां जाली तुमी ह्या सर्तींनी भाग घेता? पयलींच्यान खूब वर्सां जालीं. मदीं गॅप जाल्ले मागीर परतून स्टार्ट केलें आमी. सुंदर असो तुमकां आकाश दिवो हो पळोवपाक मेळटा. आमी हें कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज केलां ताच्या बद्दल 1-2 उतरां सांगशी. आमचे कलाकारांक तुमी चान्स दिला बद्दल आमी तुमचे आभारी आसा. आनी अशेंच आमकां फुडें काडचें हें तुमचे कडेन आमची मागणी आसा. आनी फुडल्या वर्सा ही आतां एक कॅटेगरी करचे, 2 कॅटेगरी करचे अशें आमी मागता. कित्याक आमीच प्रायज दिल्ले दुसऱ्यांक व्हरप बरें दिसना. ताका लागून एक हितून पारंपारीक आसा आनी एक दुसऱ्या हितून आसा बेळांचे. ही आमची तुमची रिक्वेस्ट आसा. चडांत चड देव बरें करूं. तुमी तुमचो टायम काडून हांगा आयल्या बद्दल. पळयत राहात हेराल्ड टीव्ही. आमच्या वांगडा आनी एका परस एक आकाश कंदील आसात. तसोच एक सुंदर असो आकाश कंदील घेवन आयला. जाणून घेवया ताणें हो कसो आकाश कंदील केला तो. भाई तुमचें नांव? हांव रुपेश भानुदास केरकर. हांव बसतडा गांवचो रावपी. तर पयल्या सुवातेर हांव समस्त गोंयभर लोकांक आनी तशेंच हांगा पार्टिसिपंटांक दिवाळीच्या हार्दिक शुभेच्छा दिता. तर हांवें हो आकाश दिवो केला. हो मानीच्या बेताचो आनी कलर पेपर करून घेवन हो हांवें आकाश दिवो केला. हो आकाश कंदील करपा फाटली तुमची आयडिया कितें, तुमचो हेतू कितें? तुमचो हो दिवाळी रंग बिरंगी आकाश कंदील दिसता, ताचो फाटलो हेतू कितें? हेतू म्हटल्यार एक हांवें एक कॉन्सेप्ट केल्लो कित्याक ब्रह्मकुमारी तेंच्या आदारे हो आकाश दिवो करपाचो म्हणून. ओके. सो एक युनीक अशी डिझायन अशी दिसता तुमकां. सो एक युनीक डिझायन आनी एक बरेचशे यूज करून हांवें केल्लेले आहा. हो कितलो म्हयनो लागलो तुमकां आकाश कंदील करपाक? सो आकाश दिवो करपाक म्हाका ऑलमोस्ट 3.5 months म्हाका लागलो. आकाश दिवो करपाक म्हाका फूल फॅमिलीन म्हाका हेल्प केल्लेली आहा. तशेंच म्हाजे फ्रेंड अशें तेंच्यांनी मातशें हेल्प केल्लेली आहा. सो हो मातसो वेगळो शेपाड्यांनी वेगळो दिसता. हाच्या फाटलो तुमची कितें आयडिया आसा, नवें कितें नाविन्य तुमी घातलेला ताचे तुजो फाटलो कितें हें आसा? तशें कांय ना, पूण एक युनीक अशी डिझायन अशी म्हाज्या मनान येयली ती हांवें करून सोडली. येस. सुंदर अशें प्रेजेंटेशन तांच्यांनी केल्लें आसा. फुडल्या पासत आनी मागी पासत तांच्यांनी हो आकाश दिवो केला. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा मानता आनी असोच तुमी फुडल्या कॉम्पिटिशनाक अशेंच भाग घेवचे अशें आमी देवा कडेन मागता.
इन एसोसिएशन विथ डिपार्टमेंट ऑफ एन्व्हायरमेंट अँड क्लायमेट चेंज. व्हेन्यू पार्टनर आमचं CMM अरेना. सुंदरशा आकाशकंदील कॉम्पिटिशन चलता. एका परत एक पार्टिसिपंट अजून येता. काय आकाशदिवो ऑलरेडी लायला जाणून घेऊया आकाशदिवो कशें केला आणि तांचे फाटलो मेहनत कितली आसा ती तेंच्या कोणे केला तांचे कडच्यान विचारून घेऊया. भाई तुमचें नांव? हो आकाशकंदील जो आसा हो तुमकां कसो केला, तुमचे हेचे फाटलो हेतू कितें, कसो तुमची आयडिया कितें? हाचेर आतां आमच्या सगळे डेव्हलपमेंट जाता, कटिंग जावपाक लागला ते आमकां पक्ष पळोवपाक मेळना. आतां मोरबी आमचे पक्ष आतां पळोवपाक मेळना तशें दाखोवपाक दिता. ओके. आनी मागीर कितें झाडां हो फूल आकाशकंदील म्हाका असो क्विलिंगाचो आकाशकंदील हो तुमी करपा खातीर कितलो तुमकां टायम लागलो, हेचो फाटलो म्हणजे क्विलिंग हो आमकां खूब कमी पळोवपाक मेळटा, बेळाचें पळोवपाक मेळटा, तेच्या फाटलो एक दुसरो टायप करया मेळटा. ओके. आतां ह्या कितल्या म्हयने लागले तुका करपाक? 3 ते 4 महिने. ओके. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही ह्या कॉम्पिटिशनात पार्टिसिपेट झाला. तुम्ही सुंदरसो हे आमचो ब्रह्मा घातला, शंकर घातला. हाच्या फाटली स्टोरी आसा या तुमी अशेंच तुमकां बरें दिसलें? ना बरें. ओके. चडांत चड देव बरें करूं. हो सुंदरसो तुमी कॉम्पिटिशना खातीर तुमी आयल्या बद्दल आमी मना काळजांतल्यान तुमचे देव बरें करूं म्हणटा. अशें तुमी सगळे सर्तींनी भाग घेवचे अशें आस्पाद दिता. देव बरें. परस एक आकाशदिवो तुम्ही पळयताच आसतले, तातूंतलोच हो एक आमकां एक आकाशकंदील पळोवपाक मेळटा. जाणून घेवप हो खंयचो आकाशदिवो आणि तांचें नांव कितें. तुमचें नांव? अतुल कामत. तुम्ही खंयच्यान आयला? कुंभारजी. हो आकाशदिवो मातसो वेगळो दिसता, तेची वेगळी आयडिया आसा, ताच्या बद्दल काय सांगता? वेगळे म्हटल्यार आतां हे सगळे म्हणजे बंद जावपाच्या मार्गार कशें आसा न्हू, ते दाखयलां हांवें अशें. हे सद्या चालू आसा. कोणी आमचे घालता, ते पाग्यार नुस्तें मारता दाखयला, मागीर पाटले करता ते दाखयला, मागीर दुसरे वटेन कुंभार दाखयला, मडके करता ते, मागीर पोदेर दाखयला, नुस्तेंकान दाखयला, मागीर दूख घालता ते आमची हो संकल्पना तुमची खंयच्यान आयली, म्हणजे तुमची आयडिया खंयच्यान आयली, म्हणजे तुमी अशेंच हे काम करता करता सुचोन आयली आणि एवढं काम आम्ही करता पाग्यार मारपाक नुस्तें. आतां हांवें मोटर घेवप तुजें हांवें वोलयेर दाखयला. समजेल. पयलीं मॅन्युअल आसा. सारकें सारकें. कितले म्हयने लागले सर हो करपाक तुमकां? 2 म्हयने. म्हणजे खूप वेगळो दिसता आणि खूप आमची गोवन आयडेंटिटी दिसची पडटा. म्हणजे फूल जे आमकां पळोवपाक मेळटा ते हो वेगळो तुमचो हेतू आसा. खरेंच पळोवन मजा येयली. असो तुमी अशें करीत रावचें, अशें तुमचो जी स्पर्धा आसा तुमी भाग घेवचे, म्हणजे अशेंच बरें मागता. ऑल द व्हेरी बेस्ट. थँक्यू व्हेरी मच फॉर पार्टिसिपेटिंग. सुंदरशे आकाशकंदील ऑलरेडी हांगा आयिल्ले आसा. तातूंतलो एक बांबू पासून एक आकाशकंदील गेला. जाणून घेऊया तांच्यांनी हो कसो काय केला, तांचें नाव काय. मॅडम तुमचें नाव? माझे नाव अंजला मंतेरो. तुम्ही खंयच्यान आयला? मिरशेची म्हणजे गांवचीच तुमी आमच्या लागींची. हो आकाशकंदील कसो केला आणि तुमचो एका करपा खातीर कितलो टायम लागलो? बांबू पासून केल्लो आसा आणि सकयल हांगा मागीर कट्ट्यो हे करून लायल्या, कट्ट्याचो कुडको लायला ताका पूर्ण बांबूचो. आणि हे आयस्क्रीम स्टिक्स मेळटा पळय, त्या आयस्क्रीमी भुरग्यांनी काडल्यो त्यो आयस्क्रीम स्टिक्स ताका घातिल्ल्यो आसा. काही विकते अशें काय ना, आमचे स्वताचे शेतांतले ते. ओके. ह्यो करपा खातीर कितलो तुमकां खर्च आयलो? या म्हणजे फक्त हे कटिंग करपाकच टायम गेलो, बाकीचे सगळे आमचे स्वताचे घरातलेच. ओके. एकूण कितले म्हयने लागले ह्या आकाशकंदिलाक? चड दीस लागूंक ना, 8 दिसां भितर जालो. सुंदर असो 8 दिसां भितर हो आकाशकंदील तांच्यांनी केला आणि ऑल गोवा कॉम्पिटिशनाक ती हाडटा. हे पळोवन बरेंच बरें दिसता. इको फ्रेंडली
कंदील म्हणटा तेन्ना आमकां खुबशे आकाश कंदील पळोवपाक मेळटा. तसोच एक मॅडमीन एक बरोसो आकाश कंदील केला. मॅडम तुमी खंयची? तुमचें नाव? हो आकाश कंदील केच्या पसंत जाला आनी तुमकां कशी आयडिया येयली? सांबाळून दवरले म्हणजे सांबाळून म्हणजे काय सांबाळपाक तुमकां कितलो म्हणजे टायम लागलो या कशें कितें केलें? आनी उकळ्ळा तेजे मागीर वता केन्ना सुकयले वता घालून आनी मागीर लायला. सुंदर अशें प्रेझेंटेशन तुमकां पळोवपाक मेळटा. तांच्यांनी ही मेहनतीन हो आकाश कंदील केला. ते हांगा येयल्या बद्दल आमी तांच्या मनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच तांच्यांनी फुडल्या स्पर्धेकूय येवचें अशें आस्त बाळगिता. देव बरें करूं. सुंदर अशें आकाश तुमकां पळोवपाक मेळत आसतलें. तातूंतलो हो एक आकाश कंदील जो सगळ्यांत व्हडलो आसा हांगा सायजी प्रमाणे तसोच हायटी प्रमाणे सुद्दां व्हडलो आसा. जाणून घेवया हो आनी वेगळो आसा. कोण घेवया की हो आकाश कंदील कसो केला आनी ताचे फाटली आयडिया कितें. तुमचें नांव सर? माझें नाव अभय गांवकार. आनी तुमी खंयच्यान आयला? हांव मोडल्या सत्तर. हो आकाश कंदील हो वेगळो दिसता, वेगळ्या भशेन तुमी मांडला. ताच्या बद्दल तुमी काय शब्द सांगता? आकाश कंदील फूल इको फ्रेंडली. मी पळोवपाक शकता कडधान्य यूज केला, शेल्स यूज केला, शंख स्टिक्स यूज केल्या, तशेंच बेळांचे रिंग केल्या तशेंच. आनी आमी बोडगेश्वर देव सीन दाखयला देवळाचो फूल पळोवपाक शकता. पादुका दवरल्या भितर सेम चारी सायडीन ती ही आयडिया कशी आयली तुमच्या मदीं? ही आयडिया आमचे एक गोंयांतले एक फेमस टेम्पल अशें देव बोडगेश्वर म्हापसा म्हणून तेज्या वयल्यान आमी एक थीम घेतली आनी केलें आमी अशें. हो करपा फाटल्यान तुमचो एक टीम आसा या एकट्यान तुमी रावन अशें कितें केलें या हो कसो जाला? म्हणजे करपा खातीर खूब मेहनत दिसता. हो एका मनशा कडेन जावपाक आकाश कंदील न्हू आनी हो इतल्या बेगीन जावपाक आकाश कंदील सो ताच्या फाटलो टायम तुमी कितलो दिलो, तुमी हो कसो केलो हाच्या बद्दल आमकां सांगा. आमी दोगांनी केला, हांव आनी म्हाजो भाव. आनी हें करपाक आमकां 2 म्हयने लागले. गणेश चतुर्थी जावन आमी केल्लो आकाश कंदील. ते बीन ओवरनायट करून काम रातभर काम करताले तशेंच. आनी हो म्हणजे हो एका एकूण म्हणजे हो हाडपाकूच ताण आसा. हो तुमी कसो हाडटा? कारण ही जी सायज गाडयेन जावपा सारकी ना. सो तुमी कसो हाडटा हाचे फाटलो हें कितें? आमी इंजीन हाडटा, आमी डिसमेंटल करता फूल हेका. ओके हाडपाक त्रास आसा परत हांगा हाडटा जॉयन मारता फूल सेम. चडांत चड देव बरें करूं तुमी हांगा आयले आनी आमकां ही कला जी आसा तुमची कडधान्याची कला जी आसा ती आमच्या परत पावयली. तेज्या खातीर आमी मनाक काळजांतल्यान तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. सुंदर असे इको फ्रेंडली आकाश कंदील तुमकां पळोवपाक मेळटा. तातूंतलो हो एक. मॅडम तुमचें नाव? तुमी हो आकाश कंदील हेच्या पसंत केला आनी हाच्या फाटली आयडिया कितें? उमेदीन केला बेस्टूच बेस्ट. इराचे पयलीं आकाश कंदील केला आनी मागीर पेपर लायला आनी वयल्यान मागीर ती हें लायलें आनी फुलां केल्या काशान घेतली आनी फुलां केली. अशें बरें दिसता. सुंदर आहे तुमी केला. खरेंच पळोवपाक सुद्दां बरी मजा आयली. आनी तुमी हाच्या फाटले मोर केला आनी खूब इनोवेटीव तुमी खूब मेहनत घेतला. हो करपा खातीर तुमकां कितलो टायम लागलो? टायम लागता केलो रे. येस येस येस. थँक्यू व्हेरी मच. तुमी अशेंच पार्टिसिपेट करचें आनी तुमी अशेंच फुडें वयचें. अशेंच तुमची उमेद जी आसा ती आमचे फुडें पावची अशें आमी आस्त बाळगिता. चडांत चड देव बरें करूं तुमी हांगा आयल्या बद्दल. ध्यानी मनी विठ्ठल अशें ही थीम घेवन म्हाका दिसता तांच्यांनी हो आकाश कंदील केला. जाणून घेवया ताचो फाटलो हेतू कितें. पयलीं म्हटलें तांचें नांव विचारलें पाहिजे. तुमचें नांव? माझे नाव जयंत कोगोडकर. हांव सुल्लासून येयला. सुंदर अशें वारकरी तुमी दाखयला, विठ्ठल दाखयला. हाचो फाटलो हेतू कितें आनी हो आकाश कंदील हेच्या पसंत जाला. हे खूब कलर मिक्सिंग ऑफ कलर हो आमकां पळोवपाक मेळटा. वेगळो आकाश कंदील पळोवपाक मेळटा. आतां हांव कितें करता वार्शीक युनीक कितें तरी दाखोवंक करता जे लोकांक नवें कितें तरी पळोवपाक मेळटा. अशें जे
एक अशें की दुसऱ्याचो आकाश कंदील कॉपी करपाचो ना, आपल्या मनान कितें येता तें दाखोवपाचें. आनी अशें म्हटल्यार म्हाज्या मनान असो विचार येयलो की लास्ट टायम आमी म्हापसा दिंडेक गेल्ले हितून मडगांव दिंडेक गेल्ले आनी म्हापसा विठ्ठलवाडी गेल्ले. तेन्ना जेन्ना पळयलें तेन्ना असो विचार येयलो की त्या टायमार नेक्स्ट इयर आमी वारकरी दाखोवया आकाश कंदील अशें म्हणून की होप आसता की जेन्ना आमी दिंडेक वयता आनी खंयसरू तेन्ना प्रायज मेळपाचे चान्सीस चड आसता. अशें म्हणून आमी ह्या हितून तुम्ही हो प्रायजाच्या दृश्टिकोनांतल्यान केला या तुमकां खरेंच हो ह्या वर्सा तो थीम धरून करपाक जाय आशिल्लो? ना, ह्या वर्सा म्हाका थीम धरूनच करपाचो आसलो, कारण की चडशे आकाशदिव्यार तुमी पळयलें आसतलें की थीम घेवनूच येयल्ले आसता. म्हाका युनीक कितें तरी अशी वारकरीची थीम दाखोवपाची आसली की थिमीक लागून म्हाका खंय तरी प्रायजाक चान्स पडटलो अशें म्हाका दिसता. आनी म्हाका एक सांगा, तुमी हो 3 कलराचो मदीं तुमी मिक्सचर केला. इट इज डिफिकल्ट फोलयांचेर आकाश कंदील 3 कलर आनी तो ब्लर केला. हेची आयडिया कितें तुमी सांगूं शकता प्रेक्षकां खातीर जर तुमी सांगूं शकता? अशी आयडिया म्हटल्यार हो ट्रेसिंग पेपर घेतला हांवें हो, आनी 2 फाटल्यान फ्लोरोसंट पेपर आहा ते जॉयंट मारले आनी मदीं गॅप दवरला दोना मदीं. म्हणजे ती त्या फ्लोरोसंट पेपराची शेड आहा पळय ती ट्रेसिंग पेपराचेर पडटा. म्हणजे जॉयंट मारल्यार ते दिसना, शेड दिसता. समजलें. सुंदर अशें तांच्यांनी चित्रण केलां, क्विलिंग केलां, तेजें बेडाचें क्विलिंग केलां, बेडाचें तांच्यांनी हें केलां. सुंदर अशें तुमी दाखयलां. म्हाका दिसता तुमी खंय नाल्यार खंय अशें स्पर्धेक वयता आसतले. कितलीं वर्सां तुमी स्पर्धेक वता आनी ही तुमची कितल्यावी स्पर्धा ह्या वर्साची? त्या पावसान अंदू खूब त्रास केल्ले आसा. म्हाका एक्सपिरियन्स आहा की हांव 12 वर्सां जालीं कंपिटिशनान आसा ऑल गोवा कंपिटिशनाचेर आनी हे 13वें वर्स म्हजें जेतून हांगा येयला हांव. ओके. सुंदरशें तुमी केला. चडांत चड देव बरें करूं. तुमी हांगा आयल्या बद्दल तुमी अशेंच येवचें. फुडल्या वर्सा आमी जेन्ना करता तेन्ना तुमी असो तुमचो प्रतिसाद आमकां आसचो. आमचे कडेन एक वेगळो आकाश कंदील आसा जो छत्रपती शिवाजी महाराजाचेर आसा. जाणून घेवया हो आकाश कंदील खंयच्यान आयला आनी ताचे फाटली आयडिया कितें. मातसो वेगळो आसा, पळोवपाकूय वेगळो दिसता. तांच्यानी किल्ले फॉर्मान केला. पळोवया हो आकाश कंदील कसो केला आनी कित्या पासून केला. पळय तुमचें नांव? माझे नाव साई गोविंद सावंत. सो आय एम बेसिकली फ्रॉम इकोशीन. ओके. सो म्हाजो ह्यो आकाशदिवो छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या एक थिमीच्या वयर आहा. सो बेसिकली दीस इज मेड ऑफ फोंडाणा किल्ला. ओके. सो हे तुमकां दिसूं येता की तेजेर घोरपड म्हणटा ते आहा. सो बेसिकली मॉनिटर लिझर्ड म्हणटा पळय ते. सो तेजेर आमी हें केलां की ते एक तेंची स्टोरी आहा की ते फोंडाणा किल्ल्याचेर जेन्ना चडलेले पळय तेन्ना घोरपड्याचे हे घेवन मावळे सगळे वयर चडलेले. सो त्या हेजे वयल्यान हांवें ती थीम धरून हो आकाशदिवो केला. हो फूल आकाशदिवो मेड ऑफ पेपर, टिश्यू पेपर आनी चार्ट पेपर. हो करपा फाटल्यान तुमचो जो आयडिया, म्हणजे आयडिया तुमी ऑलरेडी सांगलेली आसा, पूण हो किल्ल्या फॉर्मान करपाची तुमची आयडिया कितें आयली? किल्ल्या फॉर्मान म्हटल्यार हांवें एक चिंतलें की कितें वेगळें करया म्हणून. सो सगळे की बाबा हे सगळे आमचे पळय कलर बीन आहा ते सगळे हांवें चिंतलें की आय एम ऑल्सो आर्टिस्ट. सो म्हाजें आर्टिस्टीक जे हे आहा पळय तें हांवें म्हटलें हितून घालया कितें. मग कशें आसता थोड्या जजांक आकाश कंदिलाची शेप जी आसा ती आकाश कंदिलाच्या फॉर्मान आसा. तुमकां खूब क्रिटिक्सूय येयला आसतलें, क्रिटिसिजमूय आयला आसता. ताच्या बद्दल तुमचें कितें विचार? मातशें हें येयल्लें. मात हांवें तें अशें फुडें फाटीं कांय चिंतूंक ना. जें म्हाज्या मनान आसलेलें पळय तें हांवें भायर काडलें. येस, दॅट्स वॉट यू कॅन सी ओवर. थँक्यू व्हेरी मच. तुम्ही हांगा आयल्या बद्दल आनी तुमी पार्टिसिपेट केल्या बद्दल तुमच्या मनाक आर्ताच्यान देव बरें करूं म्हणटा. सुट्टा पासत आकाश कंदील पळोवपाक तुमकां जर पळोवपाक जाय जाल्यार ह्याच सर्तीन तुमकां पळोवपाक मेळटले. आमच्या मदीं आसा बाई तुमचें नांव? गणेश नायक. तुमी खंयच्यान आयला? मेरशे. गांवचे ग्रामस्थ तुमी हांगा आकाश कंदील केला. हेच्या फाटलो हेतू कितें आनी तुमी हो करपाक कितलो टायम लागलो? हो आकाशदिवो करपाक म्हाका 2 ते 3 दीस लागले. आजकाल कितें जाता नैसर्गीक कोण करूंक वचना. फाटल्यान जे विकते घेता घेवन ते जॉयंट मारता कितें करता गम लायता काय करता. पूण हेका हांवें कांयच यूज करूंक ना. फकत विणून केला म्हणजे पयलीं रस्त्यार पडलेलें ते घेवन हें केला. कोण माड कापलो वचून घेवन येवन हें केल्लें. सुंदर अशें तुमी पळोवपाक मेळटा. हे तुमी वर्ड्सां केला, ही मातशी पळोवपाकूय बरी दिसता. हे करपाक म्हणजे आयडिया कितें जाता तुमी पयलींच्यान करता? कारण हे तुमकां बुकेनी बिकेनी चड पळोवपाक मेळटा. हे बर्ड्स करपाक आयडिया म्हणजे म्हाजें लगीन जालां. बायलेचो काका पळय तो तसलें काम करता. फंक्शनाक सारकें प्रोफेशनल दिसता. म्हणजे सारकें तुमी ते बुकेनी आसता तशेंच दिसता. कारण तातूंत कांयच दुबाव ना. सुंदर दिसता. सुंदरशें तुमी प्रेजेंटेशन केलां. ताच्या बद्दल तुमी हांगा आयल्या बद्दल तुमच्या मनाक आर्तांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच तुमी फुडले येवचे अशें आस्त बाळगिता. देव बरें करूं.
Herald TV in association with Department of Environment and Climate Change, venue partner CMA Marina तुमच्या मुखार घेऊन येता इको फ्रेंडली आकाशकंदील कॉम्पिटिशन. तुम्ही पहिल्यांदा झाले एका परत एक आकाशकंदील या दिवाळीच्या सणाच्या निमित्तानं सुंदरशा आकाशकंदील दिला. तांचो मनोबल वाडोवपा खातीर आम्ही फक्त आणि फक्त ताका ताळयांनी आमी तांचो योगा करू शकता. एकदा सगळ्या पार्टिसिपेंटा खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो आम्ही आमच्या कार्यक्रमाची सुरुवात करतात तेच म्हणजे आमचं इनॉग्रल हा मागता आमच्या मान्यता कडेन की तांच्यांनी माचयेर येवचें आमच्या इव्हेंटाची शोभा वाडोवची. आमचे पयले गेस्ट डॉक्टर प्रदीप सर मुकादम जे मेंबर ऑफ सेक्रेटरी गोवा स्टेट बायोडायव्हर्सिटी बोर्ड तसेच वेटलँड ऑथॉरिटी नोडल ऑफिसर ऑफ क्लायमेट चेंज हा मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचें. एका मोठ्यान आमच्या प्रदीप सर मुकादम तसेच आमचे दुसरे गेस्ट ह्याच सीएमए मारिनाचे जनरल मॅनेजर हरी पॉल हा मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचें. एकदा मोठ्यान तांच्या खातीर ताळयो मारून तांचो योगा दिया. तसेच हा मागता सोहम तिवरेकर जे ब्रेड मॅनेजर सीएमए मारिना तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी स्टेजीर माचयेर येवन तांचो योगा दिया. एकदा मोठ्यान तांच्या खातीर ताळयो मारून. तसेच आमच्या ह्या सर्तीचे दोन्ही जज महेंद्र आलवारी जे क्रिएटर ऑफ बिग फूट आसा हांव तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी माचयेर येवन आमच्या कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची. हे आमचे सर्तीचे पयले जज आसा एकदा मोठ्यान तांच्या खातीर ताळयो जाली. तसेच आमचे दुसरे जज तुषार नायक जे गणपती कला आणि सांस्कृतिक संघाचे प्रेसिडेंट आसा आणि सुंदरशे कलाकार हांव मागता की तांच्यांनी माचयेर येवन आमचे सर म्हणजे आमचे मॅनेजर हांव मागता की तांच्यांनी माचयेर येवन आमची कार्यक्रमाची शोभा वाडोवची. प्रमोद कुबल सरा कडेन मागता की तांच्यांनी माचयेर येवचें. एकदा मोठ्यान आमच्या प्रमोद हांव सगळ्यां कडेन मागता की आमचो जी पारंपरीक दिवली पेटोवप आसा तांच्यान आमी दिवली पेटोवन आमी आमच्या कार्यक्रमाची सुरवात करया. हांव सगळ्या मानेस्तां कडेन मागता की तांच्यांनी दिवली पेटोवन ह्या कार्यक्रमाची सुरवात करया. गेस्ट म्हणजे सीएमए मरेनाचे जनरल तांच्या म्हऱ्यान हे स्पर्धा जाता तांच्या वेन्यूवार ही स्पर्धा जाता. हांव मागता की तांच्यांनी दोन उतरां प्रेक्षकां खातीर सांगची. नमस्कार ऑल. At the outset, we thank all the participants who have come here to participate in this community engagement event conducted by Herald at this venue of CMA Marina Mega Store Village. We are thankful to all the participants who have come here and shown their talent. I have seen how people have worked very hard on this and most of them have used recycled products which is otherwise waste. So that is how we can see and work towards protection of the environment and reuse products which are otherwise considered as waste. We generate more waste around us. A good message. Thanks. Goa Government, Department of Environment and Climate Change for encouraging and coming forward and helping in such ways. Thanks for Herald also for choosing us as a venue partner. We will always be happy to participate in these kind of community engagement programs.
which are towards empowerment of women and development of the community around. So it's not only what we say Akash candle that connects us to our what culture we have, what tradition we have been following. So that's very important that we connect the new generation also to that tradition and that culture and protect all these things. Now the judges have to decide about the winners, but what I saw here, the participants have made the work very tough for judges to announce who will be the winner. It's not easy, but it is always that we all need to come forward and enthusiastically engage in such programs and encourage our new generation also to come forward and participate in these kind of programs. So we are also helping in developing creativity among all of us and in the new generation. Thank you. Thanks a lot. चढान चढ देव बरें करून तुमचे मराठीक उतर आमकां सांगलें आनी आमचें मनोबल वाडयल्या बद्दल तुमच्या मना काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणटा हांव मागता आमचे गेस्ट डॉक्टर प्रदीप सर मुकादम आंकडे तांच्यांनी आमचे जे पार्टिसिपंट आसा तांचो 2 उतरांनी सांगचें. थँक्यू. सगळ्यात पयलीं म्हाका खूब खोशी जाता की आकाश कंदील ही गोष्ट इतल्या मोठ्या प्रमाणाचेर ताचे इको फ्रेंडली आकाश कंदिलाची स्पर्धा करपा खातीर हेराल्डाचे हांव खरेंच आभार मानता आनी कौतुक करता. तशेंच CMM एरेना तांणी ही सुवात दिली आनी रातचे टायमाचेर इतले सुंदर हांगा वातावरण निर्माण जालें. सगळ्यात विशेष म्हणजे जे प्रत्येक आकाश कंदील जर तुमी पळयत कितलेशेच म्हयने लागून ताणें केला. तातूंत आमचे दर्यावयले शिंपले आसूं नाजाल्यार मागीर काथ्याचो वापर आसूं, चुट्टाचो वापर आसूं किंवा तुमी पळयात बारीक दाळ सुद्दां ताणें वापरल्या, बियो वापरल्या, तांदूळ वापरल्या. खूब कडेन तुमी पळयात टूथपीक सारकी गोश्टी इतली सुंदर वापरल्या, पायपां वापरल्या, बांबूचो वापर खूब केला. एकंदरीत तुमी पळयत जाल्यार इतले निसर्ग सौंदर्य तांणी एक आकाश कंदिलान साठयला. आनी आमची परंपरा जर तुमी पळयत जाल्यार इतले उत्सव आनी सण आसता. सदांच काम करपी कंपन्यांक दिसता की अरे हो सदांच लिवो मागपाक वयता, अशे खूब जाणांच्यो कंप्लेन्स आसता. पूण तातूंतल्यान एक दिसता की आमचे कडेन समृद्धी आशिल्ली म्हणून आमचे कडेन इतले सण आसा. आता दिवाळी हो उजवाडाचो एक मोठो उत्सव आणि उजवाड म्हणजे पॉझिटिव्हिटी, मागीर रंगांचो उत्सव येता. सो वी सेलिब्रेट लायफ बेजिकली आणि वेन वी सेलिब्रेट लायफ इन सच अ कलरफूल अँड लायटफूल वे म्हाका दिसता हाच्या पेक्षा इतली सुंदर क्रिएटिविटी आनी कितें आसूंक शकना जी पळयल्यारूच आमकां आनंद जाता. आयज जर तुमी एक आकाश कंदिलाचें पळयत, चुट्टाचो आसाच, काथ्याचो कितलो सुंदर कोणें तरी दोरे वापरूनच केला कंप्लीट. प्रत्येकाचे एक वेगळे आगळे वेगळे कौतुक करपा सारकें सौंदर्य आसा. केन्ना केन्ना आमी कंपेर करपाक शकना कांय गोश्टी, म्हणून तें जजींग खूब टफ जातलें. पूण एट द सेम टायम हांव जे पार्टिसिपंट्स आसा तांकां सांगता तुमी भितर पार्टिसिपेट जाले इट सेल्फ इज अ व्हेरी बीग एनकरेजींग थिंग. कित्याक आयज तरूण भुरगे चड करून पारंपारीक गोश्टी कडल्यान पयस वता अशी आमची काळजी आसता. पण आयची ही स्पर्धा म्हाका दिसता अश्यो ज्यो इको फ्रेंडली गोश्टींच्यो स्पर्धा आसता ताका सदांच पर्यावरण खातें सपोर्ट करतलें. आजून करता आमी खूब फावटी. कांय वेळा प्रपोजल टायमार येवचें पडटा म्हणजे तें प्रोसेस करपाक वेळ मेळटा. अचानक आयले जाल्यार प्रक्रिया जी निर्णय प्रक्रियेक तिका वेळ लागता. हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागता की अशें आनी अशा प्रकारचें कार्य एक मिडिया हावजान करप हें खूब गरजेचें. कारण पॉझिटीव रिपोर्टींग हो एक खूब म्हत्वाची गोश्ट. आमी सगळे कडेन पळयता पेपर केन्ना केन्ना पळोवपाची इच्छा जायना, सगळे नेगेटीव आसता. पण अश्यो पॉझिटीव गोश्टी जर आमी करत आनी लोकांक उर्बा हाडपा सारकी किंवा आनी उमेद येवपा सारकी कितें तरी पारंपारीक करपा सारकी आमी वर्सान कितल्यो गोश्टी केल्यो हाचो जर विचार करत जाल्यार खूब कौतुकास्पद. हांव परत एकदा अभिनंदन करता हेराल्ड आयच्या जजांचे, विशेष करून खूब मोठे मनीस हे सगळे आणि CMM एरेना एंटायर टीम हू हॅज टेकन एफर्ट्स टू ऑर्गनायज अँड मोस्ट इम्पॉर्टंटली द पार्टिसिपंट्स. कारण तुमचे शिवाय ही स्पर्धा जावपाक शकना.
आणि आय वूड सजेस्ट की आयज तुम्ही शहरांत केले नेक्स्ट टायम तुम्ही वेगवेगळ्या गांवांनी सुद्दां ह्यो स्पर्धा करत जाल्यार लोकांक ते गांव पळोवपाक मेळटले आनी लोकांचे प्रवासाचो विचार करचो पडटलो म्हणजे तांकां पार्टिसिपेशन जरी एक्सपेंडिचर दिलें एक स्क्रिनींग दवरपाचें फोटो धाडा कितें केलां तें धाडा आनी जर सपोज तातूंत जाल्यार ट्रॅव्हल दी जाल्यार आनी खूब लोक येतले खर्च खूब आसता पूण म्हाका दिसता अशा गोश्टी खातीर तो वर्थ इट थँक्यू व्हेरी मच फॉर हॅविंग इट चडांत चड देव बरें करूं सर तुमची मोलादीक उतरां आमकां खरेंच आमकां इन्स्पायर करता ही अशी स्पर्धा करपा खातीर आमी म्हणजे थोड्याच म्हयन्यांनी क्रिसमस येवपा नातालां येवपाचें आसा आमी अशेंच चिंतता की फुडल्या नातालाक येता त्या नातालाक आमी असोच जसो आमी आकाशकंदील केला तसोच आमी स्टार मेकींग करपाचो प्लॅन करता जर तुमचो साथ आसत जाल्यार हो मुजरत जातलो आनी बऱ्या तुमी सांगले तशें गांवांनी आमी तो करपाक फुडें सरतले तुमचो साथ असो आसचो अशें आमी मागता आमचो इनॉग्रल आयज हांगाच सोंपलो अशें आमी जाहीर करता आनी आमी रोखडेच जजींग जातले आनी रोखडेच प्रायज डिस्ट्रिब्युशना कडेन आमी वळटले. एसोसिएशन विथ डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंट एंड क्लायमेट चेंज तशेंच वेन्यू पार्टनर आमचे CMA मरीना हांच्या जोड पावलान आमी हो आकाशकंदील इको फ्रेंडली आकाशकंदील सर्त जी तुमच्या मुखार हाडली ताचे आमी लास्ट म्हणजे क्लोजिंग सेरेमनी म्हणजे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सेरेमनीक हांगा पावल्ले आसा. सगळे मानेस्त आमच्या वांगडा आसा. जाणून घेवया कोण जैतिवंत जाता कोण सेकंड येता कोण थर्ड येता कोण फोर्थ येता आनी कोण फिफ्थ येता हे पळोवपा खातीर आमी आतां आमच्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक पावल्ले आसा. तेच्यान पयलीं आमच्या मदीं आमचे सगळे गेस्ट हांगा आसा. हांव मागता आमचे मॅनेजर प्रमोद कुबल सर ताचे कडेन मागता की आमचे गेस्ट डॉक्टर प्रदीप सर मुकादम हाका टोकन ऑफ लव दिवन तांकां वेलकम करचो. तशेंच आमचे CMA मरीनाचे जे गेस्ट आसा आमचे जे जनरल मॅनेजर आसा हरी कोलाक मागता हरी कोलाक टोकन ऑफ लव दिवन तांचो वेलकम करचो. तशेंच आमचे दोन्ही जज हांगा आयिल्ले आसा. हांव मागता की आमचे सर की तांचे महेंद्र आल्वारेज जे क्रिएटर ऑफ बिग फूट हाचे जे जज आसा तांकां मानाचे चीज घेवन तांकां येवकारचे. तशेंच आमचे आयचे दुसरे जज तुषार नायक तांकां मानाचे चीज घेवन तांकां येवकारचे. तशेंच आमचे सोहम तिवरेकार जे ब्रँड मॅनेजर आसा तांचे आमी टोकन ऑफ लव दिवन तांकां आमी मान्य वेलकम करता. जाची सगळ्यांना आतुरतायेन वाट पळयतात म्हणजे रिजल्टाचो खेळ हांगा आयिल्लो आसा. आमकां एका परस एक आकाशदिवे पळोवपाक मेळ्ळे एका परस एक क्रिएटीव आकाशदिवे पळोवपाक मेळ्ळे. इको फ्रेंडली आशिल्ले पूण क्रिएटिविटी तांची नेक्स्ट लेवल आशिल्ली हे आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. आतां आमी येयला तेच म्हणजे रिजल्टा कडेन जो स्पेशल प्रायज आमी आमच्या जजांनी निवडूक केल्लो एक स्पेशल प्रायज आसा ते हांव मागता की आमच्या जजांनूच म्हाका दिवचें. आणि हे स्पेशल प्राइज वता एंट्री नंबर 18 रेयांश अलंकर. रेयांश अलंकर हाका एक स्पेशल प्राइज दिले म्हाजो भुरगो तांच्यानी एफर्ट दिवन हो केल्लो आसा. हांव मागता की तांच्यांनी हे तांकां प्राइज दिवचें. आता येता आमी जी 5 आमची मेजर प्राइजीस आसा ताचे कडेन येता. ओके ह्या सर्तीचो जो 5वो प्राइज हांव मागता आमचे दुसरे जज तुषार नायक तांच्यांनी हे 5वें प्राइज जे आसा ते तांकां दिवचें.
आणि या सर्तीचे 5वे प्राइज जे आसा एंट्री नंबर 22 प्रतिमा राणी. ताचे पॉइंट 58 पॉइंट झाले दोगांचे जजी मेळून आउट ऑफ 80 तांकां 58 पॉइंट गावले आणि ते आता 5th पोझिशन. एका मोठ्या जाग्यार हांव मागता ह्या सर्तीचे जे 4थे प्राइज आसा ते आमच्या दुसऱ्या जजान तांकां प्राइज दिवचे. ह्या सर्तीचे 4थे प्राइज एंट्री नंबर 21 नीलकंठ गावत. ह्या सर्तीचे 4थे प्राइज नीलकंठ गावत. ताचे पॉइंट जे आसा ते 60 आसा. 21 ताचे पॉइंट जे आसा 60 आसा. 5th जो आसा ताचो 58, 4th जो आसा ताचो 60. ओके. हांव मागता जी प्राइज आसा फुडले प्राइज जे आसा ते आमचे CMM अरेनाचे जनरल मॅनेजर आसा तांच्यांनी ते तांकां दिवचे. ह्या सर्तीचे 3रे प्राइज वता एंट्री नंबर 20 अतुल कामत. ताचे पॉइंट जावन आसा 61. 61 ताका पॉइंट गावल्ले आसा. एका पॉइंटान ते मातशे फाटी उरलेले आसा. मागता प्रदीप सर मुखादम हांच्यांनी जे 2 प्राइज आसा तांच्यांनी मेळून दिवची. हांव मागता की ताचे 2रे प्राइज आसा ते सराक दिवचे. ह्या सर्तीचे 2रे प्राइज जे आसा एंट्री नंबर 8 सदानंद रघु कांदोलकर. ताचे पॉइंट जावन आसा 62. ताचे पॉइंट जावन आसा 62. सर्तीचे मेन प्राइज हांव मागता डॉक्टर प्रदीप सर मुकादम तशेंच आमचे जनरल मॅनेजरान की दोगांनी मेळोन हे सर्तीचे 1st प्लेस जे आसा ते तांकां दिवचे. आनी ह्या सर्तीचो 1st प्लेस एंट्री नंबर 14 श्रीकांत गांवकार बोडगेश्वराच्या नांवान तांच्यांनी आकाशवाणी केला. तांकां ह्या सर्तीचे पयले प्राइज. दोगां कडेन मागता की तांच्यांनी हे प्राइज तांकां